आता जे ब्रिज आसा पुराय चालेलचे टेम्पररी ब्रिज त्या वाटेन केल्लेले आसा आनी 1-2 दिसांनी ते चालू करतले आनी पळयतले आतां ओके आहा काय ना ते आनी मागीर हे ब्रिजाचें काम चालू करतले ते एंड ऑफ एप्रील पर्यंत हेंचो टार्गेट आसा एप्रिला पर्यंत पुरे जातले. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव चांदेल आसापूर ह्या पंचायतीन आमचो आयज हांगासर इन्स्पेक्शनाक येयल्लो आसा जो आयज आमचो चांदेल आसापूर हो ब्रीज हो कारण आयज ताका गरजेचो आसलो ना म्हणल्यार 42 इयर्स जाले ह्या ब्रिजाक आनी त्या फावंडेशन स्टोनूय आमी ऑलरेडी केल्लो CMाक हाडून आनी आयज हांगासर इन्स्पेक्शनाक येयल्लो आनी ते इन्स्पेक्शनाक आयज आमचो चांदेल आसापूर गांवचो सरपंच ताचे डेप्युटी सरपंच तशे मेंबर्स आनी तशे म्हाजे सगळे गांवचे भाव आनी भयणानो हांगा सगळे जाण जमलेले आसा. जे लोकांच्यो कितें ह्या समस्या आसा त्यो ताका लागून हांव जाणून घेवपाक हांगासर येयल्लो आसा. लोकांक कितें कितें जाय ते ऑलरेडी थंयसर तेंच्यांनी डायवर्शन केल्लो आसा रोड थोड्या दिसांनी हो ब्रीज हे करपाक तेंच्यांनी काम करपाक चालू हातीन घेतले. तशेंच डायवर्शन केल्लो आसा लोकांचे थोडी समस्या कितें ते सायडीन तांकां धुल्लो जातलो आनी ताका लागून उदक तांकां मारपाक डेली जाय ताका लागून तेय बी ऑलरेडी सगळे स्ट्रक्चर हांवें दिल्ले आसा तांकां ऑलरेडी सांगलेले आसा. जे पळय लोकांक कितें जाय पळय तेच जातले. जो ब्रीज आयज आमचो चांदेल आसापूर गांव कारण तो गरजेचो आसलो लोकांचो केन्नाय ब्रीज मोडोंक शकतालो ताका लागून आयज आमच्या गव्हर्मेंटान आमचो डायनेमीक CM बऱ्यान बरें आमचें काम हें करून दिल्लें आसा तेणी आनी हेच फास्ट हो बऱ्यान बरो हो ब्रीज आमकां 10 मीटर ब्रीज तशेंच सायडीक ताका फुटपाथ आसतली वॉकिंग आनी 10 मिटराचो ब्रीज आसतलो आनी हो ब्रीज जालो काय लोकांची एक खूब वर्सांची हे आसलेली की तो ब्रीज जावचो म्हणून ते आयज जेंकां हांवें प्रॉमिस केल्ले ते आयज फुलफील जातले जे हो ब्रीज कंप्लीट जालो काय आनी विथीन म्हाका दिसता 6 मंथ म्हाका दिसता एप्रील टार्गेट दिल्लो आसा एप्रील ते मे म्हाका दिसता हो ब्रीज आमकां तो हँड ओवर करतलो. इतलेंच सांगतात म्हाजें तुमकां हांगासर. थँक्यू. तुम्ही पळयतात GNH.